येतस तुम्ही मुझे लगी कितेंस मागचे नांद सतस हांव तुमकां सांगता मुझे नावी बापा लागी कितें तुम्ही मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो आजून पर्यान मुझे नावी तुम्ही मागलेले ना मागा आनी तुमकां मेळटले हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो ह्यो संगती ओपारी मरिफात हांवें तुमकां सांगल्यो पूण येतलो एक वेळ जेदवा हांव ओपारींनी उलोवचो ना बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशांत हांव तुमचे लागीं उलयतलो तो दीस येतलो तेदना म्हजे नावी ताचे लागीं तुमी मागतल्या तुमचे नावी हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव म्हणना कित्या बापच तुमचो मोग करता तुमी म्हजो मोग करता देखून आनी हांव देवातावन आयला म्हूण तुमी सत म्हणटात देखून बाप तुमचो मोग करता बापा थावनूच भायर सरन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून हांव बापा सरशीं वेतां.